सुरुवात करतो त्याकडून सर्व लोकांनी आम्ही सगळे लागी विनंती करतात. मोगाच्या सगळ्या लितुर्जीत वर्सांत आयची रात खूब पवित्र रात आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणाची रात पातकाच्यो सांकळी मोडून मरणाचेर जैत व्हरून जिविताक उतरली रात क्रिस्त संवसाराचो उजवाड आनी त्या उजवाडाक आमची जिणे वाद पेटोवन आमच्या मागण्यांनी आनी कामांनी आमचो भवार्थ जीव दवरून आमी मुखार सरता. पातका तावणो पवित्रपणाक काळोखा तावणो उजवाडाक आनी मरणा तावणो जिविताक आमी उतरतले. देवाचे उतर आयकून ताच्या बळाक आमच्या पयस्तानाच्यो बसावण्यो परतून करून पवित्र एवकारिस्तांत आमी क्रिस्ताक परत स्विकार करतले. हे पवित्र रिती वेळार आमचो सोमी जीवन जाला म्हणलो हो संतोष आमचे ते भोगूंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या देवस्तुतेंत प्रमुख 4 भाग आसात. पयले उज्याचो आशिर्वाद, दुसरे देवाच्या शब्दाची भक्त, तिसरे उदकाचो आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाचो संभ्रम आनी चौथे क्रिस्त बलिदानाचो सेवा धर्म. आयचो पयलो भाग जावन आसा उज्याचो आशिर्वाद. भोवती अंतर भरिल्ल्या हे सुवातेर याजक आशिर्वाद दिता तो उजो मात्र एकच उजवाड. पाताक पडल्या अंतराचेर क्रिस्तान वेगळ्या जैताचो गुर्तुतो. क्रिस्तान आमच्या काळजांनी आपलो उजवाड वाडयला. तो सदां आमचे ते उरो आनी प्रभावाने परसोडो म्हणून मागोया. प्रीतीच्या भावा बहिणीनो, हो हे पवित्र राती जेजू क्रिस्तांचो सोमी मेऱ्यांतलो पुन्हा जिवंत जालो. देखून हे पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळ्या संगता मेळून जागी रावूंक आनी मागणें करूंक आपयता. मरणांतलो जिवंत जावन जेजू मरणाचेर जैत मेले हे ताचे पास. ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा. तर देवाचे उतार आयकून आनी जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जीवनपणाचो गोठ संभ्रमूंक सुम्याच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणे उदास करया. हे परी आमी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या संगतान देवा सवे आमी जियोंक पावतले. हो आमचो थीर उरवसो. उज्याचो आशिर्वाद. प्रार्थूया. देवा, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या परसाळाचो उजो भवार्थ्यांक तुवें दिलाय. हो उजो पवित्र कर आनी ह्या पास्काच्या परबे वरवीं आमकां आमच्या काळजांनी सगळ्याचे आदरे पडले आनी निर्मळ मनाची आमकां करून संतांच्या परसाळाच्या परबेक आमकां पावय. की आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी.
ख्रिस्त काल आणि आज आरंभ आणि शेवट, अल्फा आणि ओमेगा, सर्व काळ आणि शेकडे ताचेच ताकाच महिमा आणि राज पदवी शासनाच्या शासनाक आपल्या पवित्र आणि महिमावंत गायावरती Jesus Cristo amor somi आमका राखू आणि सांभाळू. बुधवार महिमेन जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताचो धांवधांव काळो अंधकार आमच्या काळजा मोनाचो मोतीचो. आपले क्रिस्ताचो बुसवार चे वडू प्राण आपले क्रिस्ताचो बुसवार
पवित्रताचो एक विशेष संग्रह. ह्या गितांत इस्रायल परशेची चरित्रां आटावता. हे गीत ह्या रातीची पवित्राई वर्णयता. आता ह्या पास्काच्या गितां मुखार क्रिस्ताचो जीवनपणाचो संतोष प्रगटलो आमी आयकुया. उल्हास करा तुम्ही सर्गीच्या देवदूतांनो, सोमेस तुम्ही देवाच्या मनयारांनो. उल्हास करा तुरी वाजोवनी, वडारायाचे सैत केल्या देखून ताणे आमची संतोषनी पृथ्वी हे देवाडा सळखान तळतळची आणि सस्ताच्या रायाच्या प्रकाशान परसळची. जना जाऊ दी पोलगे लावून काढू सगळ्या संसारा बोयलो. आणि तू आमचे माथे क्रिस्ताचे पोवेसावे, इतल्या वरच्या स्वराच्या किरणांनी तुका नेटेले आसता तूय संतोष हाव. आणि येद्या व्हडा सम्याच्या उल्हास भरीत माळ्यान गासोनी आतां तुजे देवाळ. आणि तुम्ही मोगाच्या भावा भयणीनो या पवित्र खेळाच्या विचित वर्सळा भोवती जमो जाल्ल्यानो म्हज्या संगाता मेळो मागून हांव प्रार्थना. दया सर्वोद्वेदारा देवाची पुरतोना फावसल्या माथा लेविताचे मेळे खान घेवन दया केलो तो धे. वो तो म्हजे प्रकाश आपल्या उजवाडासो आनी लागो म्हाका सकल गांवच्या सुती हे वातीची. आमच्या सम्या तुझ्या पुता येशू ख्रिस्ता मोरिफा सोदेव सनासा आणि त्याचे सवय पवित्रत्वाच्या एकवटान जियेता आणि रास करता सस्ताच्या सस्ता. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. आमची खालसा उबारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवा देन वासुया. करे सेवास बियाणे नीती प्रकार अदृश्य देव बापा सर्वोद्वेदार अनजय व्यासने पोता जेसू ख्रिस्तान आमच्या सौम्या. काळजाचे आणि मतीचे सगळे सत्य आमचे ताळे उबारून नावाचे. ताणे आमचे पासून आपल्या ससाच्या बापाक आदाचे रण फारी केले आणि आमच्या मोगापासून विखरायल्या आपल्या रक्तान पुरविल्या पत्तासून अपराध पुसून काढलो. कित्याक ही सावनासाती पासवर जे द्वाती करी शेळी जीविशी मारतात आणि रक्तांतीच्या बावटाचे दळवो
इजिप्तांतले भायर काडून तांबड्या दर्यांतल्यान पाय भिजय नासता उतराशी केली. ही धीरात जेन्ना उजवाडाच्या खांब्यान दूस पाय ठेवलो पातकासो काडलो. ही धीरात क्रिस्ता सत मेळटल्या समेस्तान संसाराच्या कडेपणांत आनी पातकाच्या खाडोगांत विंगड करता कृपा फाटी जावन दिवची आनी पवित्राचे समेत मेळोवची. ही धीरात जेन्ना क्रिस्तून सांगली मोरनाच्यो कोणाचो उठलो जंय देवोन नासलो कसोच फायदो आमी चलोवन केली जाली आसली जाल्यार ताणें आमची सोडून. एक इतले वेळचेर आमचे दय तुजी खातो तुजी दया. एक इतलो चितना व्हरतो तसो मोग सोडोवच्या खातीर गुलामाक दिलोय तुज्या पुताक. एक जायची गरजेचे पाता ते आदावचे क्रिस्ताच्या मोरान पसून काडला ते. हे बागी तो अपराध तेज्या वडाने तितल्या उत्तम सुरवंदरा सोडून फावो जालो. हे खरीच मागी राखी क्रिस्त मोरांतलो जिवन जालो वेळ आनी घडी जाना जावन बोधयली ती. ही धीरात जेचे विशान करून आसा ते रात दिसा बरी प्रात आसलेली आनी म्हज्या संतोषान रात आसलेली दिसा हातेली. कारण हे राती लागचे पवित्रपण खोटेपण दावडायता अपराधून काडटा सुखोन पडलेल्यांक नेणटेपण पाठी दिता आनी रडटल्यांक बसयता द्वेष दावडायता समाधान थीर करता आनी पवित्रांक काल्तिमान घालून लायता. या पासून ओपून घे भाग्यवंता बापा. ही रात फोव केल्या घरां सावन तुजे पवित्र सभेन आपल्या मनेराच्या हातांनी भेटोवची. या सत्या गेडाचे संजेचे बलिदान मुसाच्या वावरान केल्या या मेलाच्या मातीचे संभ्रमीत भेटोनी देवाच्या मनात या सत्या वचन पेटोवच्या. या मेलाच्या काम्याची स्तुती आमी आयकली. हे खेळ विगासून वाटे जाल्यारी उजवाड ताचो गुनो जायना कित्याक हाय मुसान उत्पाद दिल्या आया मोलादीक मातीचे कडचे मेन ताका पोस दिता. निसायची बाजी राखी इजिप्तकारांक उठयल्ली हेब्रेवान रेस केल्ली रात सर्गाक आनी संवसारांत देवाक आनी मनशाक एक वरचेल्ली. देखून हे सुम्या तुज्या नांवाच्या मानाक पवित्र केल्ली ही वाट हे रातीचो आमकां नास करच्या खातीर कळन आसा पेटोवन आमी तुजे लागीं प्रार्थना. स्वादीक आनी मानवाची काणी जावन तूं ती ओपून घे आनी सर्गीच्या दिव्य संगता उजवाड दिसो भोर सुदी. फात्याचे नेकेत्र उदेव येताना ही वाजळून आसची ताका मेळोवनी. फात्याचे ते नेकेत हावे म्हणचे जेणे नासतंत नेकेत ते दिवातान फाटी येवन मनशापणाचेर शांत प्रकाश पाहांक येले. देखून येसुया आमी तुजे लागीं प्रार्थना. येसू मताचे पास्क परबे काळी समाधानाचे दीस आमकां तूं लाभय. आमकां तुज्या सेवकांक आनी समेस्तले रेखांक आनी तुज्या भक्तिवंत लोकांक सगळे आमच्या भाग्यवंत बापाक फ्रांसिसाक आनी आमच्या विस्वास
पिटर पावलात कळनासना राख आणि सलय आणि सांभाळ आमचे सहकार्य अधिक सलयतल्या जरी तुझी दया देशकाल आणि तुझ्या उतरावर त्या बरेपणाच्या आणि दयाच्या देण्यान तांच्या आलोचन्यो नीतीचे आणि शांतपणाचे वाटे करती अशे तांची संसारी मौज आखेर साथस तुझे परचेचे समेत सर्गीच्या माय गावा ताणी पावाशे कर त्यास आमच्या समया तुझे पदा जेजू ख्रिस्तावरी फात जो देव जावन आसा आणि तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आणि रास करता सस्ताच्या सस्ता वाती पलवेवेत आता पेना ऑन करा जावन आसा देवाच्या शब्दाची लुट देवाचे उतर जावन आसा या पवित्र जागरणाची बुन्याद या वाचपाणी मनशा कुळाची सोडवणीची चरित्र आम्ही वाचता देवाचे सृष्टीचे रस्ते धांवून देवाची नवी रचना जेजूच्या जिवंतपणा म्हणस ही वाचपाक आमकां देवाचे सर्वस्वाचे योजन कळीत करता वाचपाच्या स्तोत्र उपरांत याजाक मागण्याक आपोड दित आसतना सर्वांनी उबी रावून प्रार्थना करची भावा भयणीनो गाबाची जागरण आम्ही सुरू केल्या आता शांत काळजानी देवाचे उतर ऐकूया पूर्वीच्या काळात देवान आपले परचे कशी सोडयली आणि आताच्या काळात आपल्या पुताक आमचो सोडवणदार जावच्या कसो पाठयलो ते आम्ही ध्यान म्हणी नियाळुया आणि हे पासकाचे संवार म्हणे आमचे भितर सुरू केले सोडवणीचे काम आमचो देव संपूर्ण काय पावो म्हणून मागोया आयचे पयले वाचप उत्पत्त पुस्तकांतले वेचला आणि हे वाचप या रचनेचे उगम आणि या सृष्टीचे उत्तम रचन मनुष्याचे रचन विवर्सिता देवाच्या एका सूत्रान हो संसार रचित जालो आणि अस्तित्वाक आयलो हे वाचप ऐकूया आणि वाचपा उपरांत दाट तुझ्या सर्वेश्वरा म्हणलें गीत गावून ही पृथ्वी जेजूच्या जिवंतपणाच्या नवसणेत भरून दी म्हणून मागया उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आणि रीती आसा आदी सागराचेर अंकार भरून आसो आणि दैवीक वारे उदकाचेर मारताले देवान म्हळें उजवाड जावं आणि उजवाड जावं देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळो करतान विंगड केलो देवान उजवाडाक दीस म्हूण आणि काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ आयली वो पयलो दीस देवान म्हळें उदक दोन वांटे करून तूं उदका मदें एक अंतराळ जावं आणि तशेंच जालें देवान अंतराळ केलें आणि अंतराळा सकयल उदक अंतराळा वयल्या उदकांतावन विंगड केलें देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ आयली वो दुसरो दीस देवान म्हळें आकाशापंदे उदक एका सुवातेर जमो जावं आणि सुकी धर दिसो आणि तशेंच जालें देवान सुके धरणीक भूमी आणि उदकाचे राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें आणि देवाक तें बरें दिसलें देवान म्हळें भूमी वनस्पती उत्पन्न करूं सर जिनसाची बी दितेली झाडां आणि बियो आसलेल्या फळांचे रूख उत्पन्न जावं आणि तशेंच जालें भूमीन वनस्पती उत्पन्न केली सर जिनसाची बी दितेली झाडां आणि बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले देवाक तें बरें दिसलें सांज जाली सकाळ आयली वो तिसरो दीस देवान म्हळें दिसा तावन रात वेगळी
वासाचेर दिवे जावन काळ दीस आनी वर्सां दाखोवंक ते उपकार पृथ्वीक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले, व्हडलो दिवो दीस चलोवंक आनी धाकटो दिवो रात चलोवंक आनी नेखेत्रांय ताणें रचलीं. पृथ्वीक उजवाड दिवंक दीस आनी रात चलोवंक आनी काळोखांतल्यान उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घालीं आनी देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली वो 4थो दीस. देवान म्हळें उदक काणी आनी बरो आनी सुकणीं भुमी वयर अंतराळार उडूं आनी तशेंच जालें. देवान 4 जिनसाची व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडाणी भोंवतेली प्राणी रचले आनी 4 जिनसाची पाकाट्याची सुकणीं रचली. देवाक तें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी सडा, दर्याच्या उदकांत भरा आनी सुकणीं पृथ्वीचेर उदंड सोडूं. सांज जाली, सकाळ आयली वो 5थो दीस. देवान म्हळें पृथ्वीचेर 4 जिनसाची प्राणी उत्पन्न जावन जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मनजती. देवान 4 जिनसाच्यो रानवट मनजती, जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, 4 रानवट मनजतीचेर आनी धरणीर सरतल्या 4 जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोडलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ते तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतल्या 4 मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें आपले सगळे पृथ्वी वयली 4 बी दितेलीं झाडां आनी बी आसलेल्या फळांची 4 रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी 4 रानवट मनजतींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसतल्या 4 प्राण्यांक, 4 जिनसाचें तण आनी झाडां खाणा खातीर दितां. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली वो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी ताची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपल्या हाती घेतलेलें काम सोंपयलें. आपलें सगळें काम सोंपयतच 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. देवाचें उतर हें
सैन्याच्या देवा, तुझ्या करण्याची मांडावर सदांच राजा पांची आरंभात तुवें संसार रचलोय, त्यावर अधिक उत्तम संसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो, कित्याक ह्या नव्या संसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पास्काची बाली. तुवें सडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक हे सत समजूंक दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. निर्गमन पुस्तकांतले देवाच्या विचित्र कृत्याविषयी वर्णिता. इस्रायलाक फाराव्याच्या गुलामपणांतले सुटोवन तांबड्या दर्यांतल्यान पाय भिजयनासतना उतरावन फाराव्याच्या सैनाक पाडव करून इस्रायलाक राखिल्ले विचित्र गणित वर्णिता. हे वाचप आयकुया आनी वाचपा उपरांत इस्रायल खर्चेन त्या गणिता उपरांत देवाक हरसून गायलेले सोमयाक आमी गीत गावया म्हणले. गायन आमी गावन जेजून आमकां दिल्ली पातळ जावन सुटका आनी मरणांत जिवीत नियाळया. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेक म्हणे, तूं म्हाका कित्याक भोव मारताय? इस्रायलाक भयण फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेंकाटी उबार, तुजो हत दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इस्रायेलान दर्यामध्ये सुकणे धरणी वयल्यान चलतली. आपले हांव इजिप्तकारांचे काळीज धरून करतलो आनी ते तुमची फाट करून येतले. आनी हांव फराव्याचेर आनी ताच्या फौजेचेर, ताच्या रथांचेर आनी ताच्या घोडे सवारांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो. जेन्ना फराव्याक, ताच्या रथांक आनी ताच्या घोडे सवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो, तेन्ना हांव सरेस्पर म्हणून इजिप्तकार वळखतले. इस्रायेलांचे फौजे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच खुपाचो खांबोय मुखल्यान वेतलो तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो खांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायेलां मदें आसलो. राती तो खुपाचो खांबो इजिप्तकारांचेर काळो घालतलो आनी इस्रायेलांचेर उजवाड फांकयतलो. अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेंत दितावन एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जालें. इस्रायल परसा सुके धरणे वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी बरी उबें रावलें. इजिप्तकार तांची फाट धरून आयले. फराव्याचे सर्व घोडे, ताचे रथ आनी ताचे घोडे सवार तांच्या फाटल्यान दर्यांत भितर सरले. फांत्या पारार सरेस्परान उज्याच्या आनी कुप्याच्या खांब्यार धांवन इजिप्तकारांचेर फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां घुसपाटायले. तांच्या रथांची चक्रां ताणें रोंबयली आनी तांकां फुडें वचूंक घश्ट मारले. तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हळें, आमी इस्रायेलांत धांवन पळोवन घेवया, कित्याक सर्वेस्परस तांच्या पक्षेन इजिप्तकारां विरोध झुजता. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तकारांचेर, तांच्या रथांचेर आनी तांच्या घोडे सवारांचेर येवन पडटले. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटी आयलो. पळोवन धांवतेल्या इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्यामध्ये झाडून उडयले. उदक फाटी आयलें आनी इस्रायेलांची फाट करून दर्यांत भितर सरले. फराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडे सवार तातूंत बुडले. कोणूच एकलो उरलो ना. पूण इस्रायल परसा दर्यामध्ये सुके धरणी वयल्यान सोडून गेली. तांच्या उज्याक, तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी बरी उबें रावलें.
ज्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल प्रजेक इजिप्तकारांच्या हातांतली निवारली आणि ताणी दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पडयली. सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इस्रायलितांनी देखली. लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आणि ताणी सर्वेस्पराचेर आणि ताच्या सेवक मोइजेचेर फातयणी दवरली. तेन्ना मोइजेन आनी इस्रायलितांनी सर्वेस्पराक हे कीर्तन गायलें. सर्वेस्पराक हांव कीर्तन गायता कित्याक महिमे वत ताचे जैत. गड्याक आनी गडे सवाराक उडयल्यात ताणें दर्यांत. देवाचे उतार हें. तुझी आदली विस्मिता आमच्या ऐकाळा आमच्या दोळ्या मुखार पडसर था. तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एके बच्चेक पिडा पेट दितल्या पारव्याच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेच आजप आता नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या वर्सांक सोडवून दिवन तूं करताय. तर आख्खे पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांक भावार्थान अब्राहमाची भुरगीं जावं आणि विंचलेले बच्चेची बोडवीक सोडून फावो कर म्हूण आमी मागता तुझ्या पुताचे सुचे नावे. आयचे तिसरे वाचप इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले दिसता. आनी ह्या वाचपाक देव आपलो मोग करूंक मनशाक आपयता आनी सस्नाक बाळ जात असलो सोलो करूंक उलो दिता. हे वाचप आयकुया आनी वाचपा उपरांत सडवणेच्या झरींतले संतोशान तुमी उदक काडटल्यात म्हणलें गीत गावन जिविताची झर जेजू लोकांक दिवची सडवण नियाळ्ळ्या. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. तुम्ही ताण केल्लेल्यानो उदकाशी येया. तुमचे कडेन जोडो ना तरी येया. जोडो नासता विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासता ताका सोरो
आनी दूद विकती घेया. पोशान दिनान त्या वस्तूंचे तुमी दुडो कित्याक शितात? तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जड कित्याक वगळयतात? सत्र्यावेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वान्नां खावन तुमी दादोशी जातेजात. खाण दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयिल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सस्नीक करार करतलो. पळया, लोकां बसत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्राचो फुडारी आनी अधिपती केला. तुमी वळखणाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखणा ती राष्ट्रां तुज्याशी धांवून येतली. सुरेशपरा, तुज्या देवाक लागून हें घडटलें, कित्याक इस्रायलाच्या पवित्र देवान तुका महिमोवन केला. सुरेशपर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सोडो आनी लश्ट मनीस आपली चिंतना सोडो. सुरेशपरान ताची दया करचे खातीर तो सुरेशपराची फाटी येवं, आमच्या देवाची तो येवं, कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बक्षणे. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचे वांटो न्हय म्हणटा सुरेशपर. जितले वळाक परतवे जावन वयर आसात तितल्यो म्हजो वांटो तुमच्या वाटां वयर आसात आनी म्हजी संचिंतना तुमच्या चिंतना वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबो जावन पडटात आनी ओप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, ती सुकण करतात, तातूंत किल्लो लायतात आनी हे केल्ले शिवाय फाटी वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उदार. निर्पळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बघा म्हजी खुशी वाडटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उदार हें. सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा आमच्या दयाळ बाबा
संवत्सराचो पर्वसो ह्या पास्क परदेस समयात आम्ही संभ्रमता ते गुट तुझ्या भावादेवरवी तुवें प्रकट केले. तुझ्या आदाराशिवाय कोणाच्यानच सुगडी चिन्येचे वाटेन फुडें सरूंक जायना. देखून नवे चिन्येचे यात्रेक आमच्या काळजांनी वाडय आनी तूंच ते यात्रेक भागय हे आमी मागता तुझ्या पुतार जेजूचे नांवी. आयचे सोमते वाचप एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले दिसता आनी हे वाचप निराशेक बरयल्ल्या इस्रायल प्रजेक भरवसो दिता. ह्या वाचपांत पातक्यांक देव कशें नितळ करता आनी ताचे थंय नवेपण घालता म्हणलें विवर्सिता. हे वाचप चीत दिवन आयकुया आनी वाचता उपरांत जिवंत क्रिस्तान पवित्र स्नानांत आमकां दिल्लें नवेपण वर्णून जशें करून वावते झरीक ताण येता म्हणलें कीर्तन गावया. कीर्तन आनी प्रार्थना समजस जिवंत जेजूचो संतोष पासार महिमा देवाक उंचरकी गावया. दवड निमाण्या ब्रेस्तरांत बंद पडलेल्यो गाठी जिवंत क्रिस्ताचो संतोष पासार धरल्यो आनी वेदे वयले दिवे पेटयतले. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सोरेस्परेचे उद्दार म्हाका पावले मनशा पुता. इस्रायेलाच्या घराण्याची मनशां आपल्या काळाच्या देशात वस्ती करतली तेन्ना ताणी आपल्या चालीन आनी कर्तव्यांनी तो भुसकायलो. देखून हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो कित्याक ताणी देशांत रगत भरयिल्ले आनी आपल्या मुर्ती वरवीं तो भस्टायलो. हांवें तांकां राष्ट्रामध्ये शिंपडायली आनी सगळ्या देशांनी ती घुसपटली. तांचे चाली आनी कर्तव्या प्रमाणे हांवें तांची मनसुबी केली. पूण राष्ट्रामध्ये ती आयली तेन्ना तांणी सगळे कडेन जंय ती आयली थंय म्हजें पवित्र नांव भस्टायलें. अशें लोक तांचे विशीं म्हणूंक लागलो ही सर्वेस्पराची वर्सां. तरी ताणें आपलो देश सोडचो पडलो. पूण इस्रायेलाच्या घराण्यान आपूण गेल्ले त्या राष्ट्रामध्ये भस्टायल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचो म्हाका हुस्को आसलो. देखून इस्रायेलाच्या घराण्याक सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा इस्रायेलाच्या घराण्याक हे हांव तुमचे पसंत न्हय. बघा तुम्ही गेल्या त्या राष्ट्रामध्ये तुम्ही भस्टायिल्ले त्या म्हज्या नांवा पसंत करता. राष्ट्रामध्ये भ्रष्ट जाल्ले ते म्हजे नांव तुम्ही तांचे मध्ये भस्टायिल्ले ते नांव हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रकाय दाखयतलो. तेन्ना हांव सुरेस्पर म्हूण तांकां कळी जातले उलयता तो सुरेस्पर. हांव तुमकां राष्ट्रामदली काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काळाच्या देशांत हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्या. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या वेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचे काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो. तेन्ना
हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत वस्ती करून पावतल्यार तुमी जातल्यार म्हजी भरसा आनी हांव जातलो तुमचो देव. देवाचें उतर हें. So
त्याची देवस्तुती मांडून म्हणतात फिरगस गोळी परिषद ते सवाय हा पर्यासत रोणी लोबो आणि कुटुंब साहेब सरदाराक अर्घ दितात ब्रिजित रोड्रिगस आणि कुटुंब साहेब सरदाराक अर्घ दितात डेनिस फ्लाविया आणि डेलिसन विनेसस